आरजीपी राष्ट्रीय अध्यक्ष आणि आमदार विरेश बोरकार, झेडपी वांगडी एस्परान्सा ब्रागांझा आणि आक्षीचे पंच वांगडी जुलियस आल्मेडा हांणी सेंट ॲना परबे निमित्तानं लोकांक परबी भेटयली. तांणी भाविक आणि सर्व नागरिकांखातीर शांतिकाय, बरी भलायकी, खुशी आणि समृद्धीची मागणे केले. या वेळार तांणी भावार्थ, एकचार आणि काकुळट म्हणजे कंपॅशन या मोलाच्या मूल्यांचे महत्व अधोरेखित केले. करता युनायटेडीन रावता, धर्म आणि जात भेद पळयनासतना आमी सगळे बरे भशेन एकजूटपणान रावता. तेच आमी हांगा परत एकदा आमच्या ह्या तोशाच्या फेस्ताक दिसून येता. ह्या सातांच्या गांवान हें फेस्त दर वर्सा आमी मनयता आनी कितलेशे जे भाविकांनी आयज हांगा वांटेकार जाल्ले आसा. तशेंच आमचे पॅरिश प्रिस्ट डॉमिनीक फादर डॉमिनीक जेंच्यांनी ही मांडावळ करपाक प्रामुख्यान सगळो आपणाचो हातभार लायिल्लो आसा आनी ते परत म्हटल्यार तांकां हुस्को इतलो जातालो गेले ते 1.5-2 म्हयने ते कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले, कित्याक ही मांडावळ करपाक सादी गोश्ट न्हू. हांगा कितलेशे गोंयभरांतले लोक येता. सो हांगा जो स्टेट लेवलाचे जे काम म्हटल्यार पंडाल घालपाचे आसतले, मॅनेजमेंट करपाचे आसतले, बाकी सावंड सिस्टमाचे आसतले, डेकोरेशनाचे आसतले, अशें कितलेशे काम हांगा करचें पडटा. सो फादर डॉमिनीक हो खऱ्यांनीच म्हटल्यार आपुलकेन तो काम करता. रातचे दिसाचे टायम पळयना त्या भशेन तेणें काम केल्लें आसा आनी ही मांडावळ करपाक तांचो खुबसो हातभार आसा. तशेंच आयचो प्रमुख जो फादर हिलारी फेर्नांडीस जो आमचो पिलार सेमिनारीचो फादर आसा, पॅरिश प्रिस्ट आसा, तेय आयज येवन एक बरे पैकी एक फेस्ताचे मीस भेटयल्लें आसा आनी बरी मेसेज आमकां सगळ्यांक पावयल्ली आसा. आनी तेणें सांगता आसतना बरे तरेन सांगलें की हेज्या पयलू खुबशे तांकां पासून दुसरे धर्माचे येवन हांगा तांकां सांगता, फोन मारून सांगता की हांगा जेन्ना आमी येयले तेन्ना तेंचे कितें मागण्यो आसल्यो त्यो साकार जाल्यो म्हणून. आनी हें जें आसा हें आमी अशेंच फुडें व्हरपाक जाय. तशेंच सगळे जे गव्हर्मेंट अधिकारी आसा, जावं ते पुलीस आसतले, ट्रॅफिक पुलीस आसतले, जावं PWD ऑफिशल्स जे आसतले, जे PWD बिल्डिंग्स आसा, हेल्थ डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट, जावं आमचे बँड जे पुलिसांचे बँड जे आसा हांगा आनी लोकल विलेज पंचायतीचे सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सगळ्यांनी हें काम घडोवपाक आपणाचो हातभार लायिल्लो आसा. तशेंच आमचे जिल्हा पंचायतीचे सदस्य सांताक्रूज मतदारसंघाचे तांकांय कित्याक सगळ्यांचो हातभार लागलो म्हणून हें फेस्त बरे भशेन जालें. तशेंच हांगासले फॅब्रिकाचे जितले वांगडी आसा ते सदांच म्हणजे कितें आसा जाल्यार म्हाका रोखडेंच फोन मारून सांगता. आपणाचे सायडीच्यान कितें मेमोरेंडम लेटर जें आसा तें आपूण करता, कित्याक तेंय करपाक तांकां वेळ जाय पडटा. तशें आमी पळयता की ही इगोर्ज जी आसा ती एक दुरुस्ती करपाक लागून आतां घेतलेली आसा. सो हांव मागता सगळ्या भाविकां कडेन की हें करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागचो आनी हे इगर्जीक जी वन ऑफ द ओल्डस्ट आयज सांत आना सायबीण मायचें फेस्त सातान ह्या गांवांत आसा. तशेंच फामाद म्हटल्यार चवश्यांचें फेस्त. ह्या फेस्ताची सगळ्या गोंयकारांक उनुनीत परबी आनी हे फेस्त साजरे करता आसतना आमी सगळे गोंयभरांतले भावीक एकजूट जावन ह्या सातांच्या गांवान ह्या सांत आनेचे चर्चीन येता. सो परत एकदा तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची उनुनीत परबी. सगळ्यांक हे फेस्ताची उनुनीत परबी. आयज पयली सुवातेर हांव देवाक आनी सायबीण मांयक आर्गां दितां. आयज म्हाकाय पयलेच फावट नातू जाला. हे सायबीण मांय कडेन जायते फावटी आमी सदांच नोवेनान आनी फेस्ताक येता. सो ही सांत आना आनी सांत जोकींग ही आमकां व्हडलो फोलेर जावन आसा आमच्या जिवितान उबो करून आमच्या क्रिस्तांव धर्माक. कित्याक तांकां पवित्र आनी पवित्र कोताबीन म्हणल्यार एक मारीक तेणी आंकवार मारी आमची जेजूची आवयक तेणी जल्म दिलो आनी हो फोलेर तेणी आमकां दिवन आयज ती इतली पोरजोळटात आनी तांची थंय कितेंच आमकां मागल्यार ती आमकां केन्नाच ना म्हणना. सो हांव ह्या फादर डॉमिनिकाक तेणें जायतो टोकोस घेवन आयज बरे भाशेन ही मांडावळ मांडून हाडल्या. तशेंच फादर हिलारी फेर्नांडीस पिलारचो फादर, हे सगळे आमचे पिलारचे फादर बरे भाशेन सदांच वर्साच्या वर्साक येवन बरे भाशेन उतराची सजमणी दिवन लोकांक बरे भाशेन सजमणी दिली म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या MLAक आयज आमी तेजेच वांगडाक भावुरता आनी तेजेच सांगाताक आमी आसा. तो कोणाकूच गरजेक पावता. सो आयज आनी सांगची गरज ना. फादरान जायतें ताजे वयर सांगलां. सो सगळें तुमकां आनीक एक पाट हॅपी फेस्ट. देव बरें कर. पयली सुवातेर सगळ्या म्हज्या सातांच्या भाव भयणांक तशेंच ह्या वाठारांतल्या लोकांक सगळ्यांक तशेंच गोंयकारांक तशेंच आमच्या गोंयभर वायट शिकवलेले आसा जे भाव भयणां जे आयज मीस करता सांत आना आनी जोकिनाचे आयज फेस्त
सगळ्यांक तुमकां सेंट एना आनी जोकिनाची फेस्ताची उनुनीत परबी म्हणटा तशेंच हे फेस्त फामाद म्हळ्यार हे तवश्यांचें जशें आमचे पुर्वज म्हणटाले आमचे जाणटे दी तवशें घे तवशें दी भोवशें सो म्हणटात ते भाशेन हांगासर जांकां कोणाक भुरगें ना जाल्यार हांगा सांत आनाच्या पांयाशी सोशी आयल्यार ती विनंती करून कोणाक भुरगें ना भुरगें दिता म्हणटा कोणाक न्हवरो व्हंकल ना तिवूय हिंगासर येता सो जायतो भायल्याय गांवचो लोक हांगासर येता अशें फादरान जायते आमकां हिंगा टेस्टमेंट दिलेली आहा सो चड हांव उलयना सगळ्यांक तुमकां सेंट एनाची आनी जोकिनाची देव उनुनीत पडटी देव बरें करूं.